Amen. Santos Moritancha, Bor Tadisa, Kani Koki Bul, Ami Aya Mapa, Vopundi Chavo Tiamo Ganduka, Srika Tukeri Bapa, Srika Tukeri Bapa. Also, for Bounty, so I'm Jack of Tasso. Why not also for Bounty, so I'm Jack of Tasso. Sweet God, Guru, give up. Svikar Guruni Bapa, Bodhanta Masan Vistacha, Suntus Moritancha, Vodhyadisa, Kani Koki Bhunami Aya Bapa, Vopundita Vodhya Vodhantuka, मुझा बाबनीनो मुझे आणि तुमचे बलिदान सर पर देव बाग मानत असले जाव म्हणून मागास हे ते मुझा आणि बलिदान आपल्या नामाने मी आमच्या नेत्याचे विचार दवा सर्वेस पर मनोन खेळ सर्वेस पर आमच्या दयाळ बापा पाकने बोक्षणे जोडून सगळ्या मनुष्यांक तुझे वेंगे धाडूं तुझ्याच पुताक त्या संसारांत आमची बली आमच्या तुवें धाडलोय ती बली आतां आमी तुका भेटयतां आनी तोच तुजो पूत समेस राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागतां क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस पोरा कामच्या देवा दीन वासूया सर्वेस परा पवित बापा सर पदर आणि सस्नांच्या देवा सर कळी आणि सर्व थंय आम्ही तुका दीन वासूंक फावो ओ कायदो नीती सो आनी आमच्या फायद्यासो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताक अणंदच्या तेलान माखून केलोय सस्नांक येजा कामसो आनी एकलोच राय सर स्नेसो शांतीची तो निर्मळ बली कुर्सार ताणें तुका आपणांची भेटवणी केली आनी अशी मनशा कुडाची सोडवणी संपदली सगळे रचनेक आपल्या अधिकाराक लाडून एक शासनीक आनी सार्वीक राज तुजे मैमेक ताणें ओपून दिले राज सतचे आनी जिविताचे राजनितीचे मोगाचे आनी सवस्कायेचे देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजे मैमेचे किर्तन आमी निरंतर गायता तू का
बापा करोस तू पवित तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर्म आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या समयान जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस स्मरण सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेत गयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दीन वसलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सस्नी करारचें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्या तुमचे पसोत आनी समेज मनशां पसोत तें वारावतलें म्हज्या उडासा करात बाबर्ताचो गोड परगटोया सोम्या जेजू तुझे वरण आमी सवारता तुझे पुना जीवन पण आमी परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुराणपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता आनी वो जिवितासो उंडो आनी सडोवण्याची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव कलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगा शेवतेल्या आमा समेजता पयी तत्म्या वरवीं एकठांय कर आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रितुमी चेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा लोवीस पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे या सखी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन जिवनपणासो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचो आमी उगडास करया फुलकत्रींतल्या अनाथ आत्म्याचो आमी उगडास करया सर मेल्ल्यांक सर्वेस्वर देव सासनीक सुख फावो करून दी म्हण मागया बापा तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकार मोरये देवाचे माये संगती तिचो भोव निश्कळवंती पती सांजुजे भाग्यवंत दद्मता सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन एस व्ही डी सभेचो स्थापक आनी सांत जोसेफ फर्नांडिस चायना गेल्लो एस व्ही डीचो पयलो मिशनरी आनी त्या सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांचे सांगता सासनाच्या राजान तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजूर मी त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्रत्म्यांच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका
सस्नांच्या सस्ना आमीन। जेजून आजर केल्ले नीतीचें सताचें आनी त्यागाचें राज आमचे मदें येवं म्हूण आमी मागया। आमच्या बापा सर्गिंचा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ सता तशी संवसारांत जावं। आमचो दीस परतो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पापां मोगोस आनी आमकां तळयेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। सरेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सबस कायम कांदी। सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवसे नत्र येतल्यांक आमकां तुजे उदारका कृतीन सर पतंती सुटय आनी सर आकांदली वाटय। सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातखांचेर न्हय पूण तुजे पोयस सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ। तूं जियेताय आनी राजवाड चलयताय ससनच्या ससना आमीन। सोमीची शांती सदन काळ तुमचे सोमे आसूं, तुमची सोमे आसूं। एकामेकाक शांती आमी दिव्या। जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची सडी संसाराचे पाप करतची सडेच्या जीवनाक आपल्यान ते आमी सुभागी। सर्वेश्वरा आमच्या बापा स्वामी जेजू क्रिस्त सकळां सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी आमचो आमी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता। ताच्या दाबाजेक परबे दिसा आमार जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां,
तेंजी भी सासनीक वै भवान सर्गी ताज्या राज्यान आमकां फाव कर क्रिस्तांच्या सोम्या वरवी सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं सर फुलदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचे आशीर्वाद घालो आमीन वसुनिया क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडता देवाची भगवान बेसावाम सलोचा का देवाचे कुशिकायो आमका बागीची वैटा विघ्नांतले Jesus, Jesus.